देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयच्या पयल्या वाचपान भागिवंत पावलू म्हणटा, सुमुर्तीचे कायदे पाळून न्हय पूण बावाडता उदेशी की मनशाक नितीवणपण फावो जाता. आमी मनशां सगळीं पातकी. पातकाक लागून देवान निर्मिल्लें तें आमकां चुकलें. असल्या पातकी परिस्थितींतल्यान सुमुर्तीचे कायदे पाळून मनशाक सोडवण मेळचे पासत देवान जेजूक बोगसणें दिवपाची बोली जावंक नेमलो. जेजू खुर्सार मेलो. जेजूच्या रोगतान देवान आमकां नितीवंत केल्यान. भागिवंत पावलू दोन उतरां वापरता, एक समर्थ, दुसरें बाबार्थ. इस्रायल पोरजेच्या जिवितांत देवान करार केलोलो. पोरजे कराराचे कायदे दिलोले. कायदे पाळल्यार इस्रायल पोरजा देवा मुखार नितीवंत जातोली आसली. पोरजा कायदे मोडटा, मनीस पातकी जाता. पातकांतली सोडवण दिवंक देव आपल्या पुताक धाडटा. जेजूच्या येण्यान मनशा कुळाक नवो करार फावो जाता. जेजू आपल्या रोगतान नवो करार स्थापता. बाबाड दवरतल्यांक देवाचें नितीवणपण फावो जाता. कराराचे कायदे सुमूर्त न्हय तर बावार्थ आमकां सोडवण दिता. भागिवंत पावलू बाबार्थाची वळख अशी करून दिता, उतरांनी न्हय तर कोरण्यांनी, जिविताचे चालीन आमचो बावार्थ दिसोंक फावो. एक दादलो आपली घरकान्न सगळ्यान सुंदर म्हूण मानून चिंत मनान चिंता. तिचो हांव मोग करता म्हूण तोंडान उलोवन दाखयता. तोंडान मनान चिंतल्यार पुरो ना, हाका खरो मोग म्हणना. ताचे गोरखांनीचो मोग ताणें कोरण्यांनी, ताचे जिविताचे चालींतल्यान दाखोवंक जाय. गोरकारनी सांगाता वेळ सारून, तिचो हुस्को दाखोवन, कोश्टांच्या वेळार तिका आदार दिवन गोरकार खरेंच आपले गोरकान्नीचो मोग करता अशें आमच्यान म्हणूंक जाता. देवाचेर पातयोन बावार्थान जिवुया. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग आमच्या जिविताचे चालींतल्यान दाखोळ करुया. प्रार्थुया. मोगाळा बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बाराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर खुशाल राव, बरवशान राव.